Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. एक एनिमल रेस्क्यू स्कॉडाचे आमी मेंबर, आमी गोंयभर अशें स्नेक रेस्क्यू करता आनी आमी कितें जाता, आमी दीस रात केन्नाच पळयना आनी कारण स्नेक धरप, जिवाणी धरप म्हळ्यार सामकें जिवाचेर खेळप अशें. पूण आमी कितें अशें कोणाचेर उपकार म्हणून न्ही, जिवाणी वाचोवपा खातीरूच करता, हांव अशें म्हणना. पूण आतां कितें जालें, लोकांक अशें जालां की जिवाणी रेस्क्यू करपाक पूण सोडपाचो खंय असो प्रॉब्लेम येता. कारण फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे किंवा हेजे रूल अशें आसा की जे एरियेन धरला जिवाणें त्या एरिये भितरूच 3-4 किलोमिटरा भितरूच सोडपाक जाय अशें आसा. नाजाल्यार कितें तरी खंय वायल्ड लायफ सँच्युरीन वचून सोडचें पडटा. पूण तशेंय जायना न्ही, सगळी कडेन आतां घरां जाल्लीं आसा. जिवाणी सोडप हो व्हडलो विशय जावन आसा आनी तो आमच्या सेफ्टीचोय आसा. आतां ते थंय बेश्टे रावल्ले पूण तेंची स्टीक पळयली जिवाणी धरपाची आनी पोती पळयली. आतां कित्याक पयलीं म्हाका दिसता थंय. आनी दुसरी गोश्ट हांव कितें म्हणटा, केरयां ते वयर समज गेल्ले जरी सोडपाक, थंय कांय घरां ना, कचरा प्लांट आसा आनी थंय लागीं घरां ना. सो कितें आसता, केन्ना केन्ना सोडचेंय पडटा. पूण ते तर सोडपाक रावूच नाशिल्ले, पूण तेंचे ते स्टीक आनी पिशवी पळोवन तेणी हें केलें. हांव दुसरें कितें म्हणटा, तुमकां जर क्वेश्चन करपा जाय तुमी तांकां घेवन फॉरेस्टान नाजाल्यार पोलिसूय येवपा जाय आशिल्ल्यो. अशें अशें करता बाबा, मारपाचो रायट ना न्ही, मारपाचो रायट कोण. आनी दुसरें म्हळ्यार सगळ्यान इम्पॉर्टंट म्हळ्यार तेणी सोरोपूय मारलो, तो कोबरा आसा, स्पेक्टेकल कोबरा, जो वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972च्या अंडर तो प्रोटेक्टेड आसा आनी तेज्या अगेन्स्ट जर क्रायम प्रूव जालो जाल्यार नॉन बेलेबल ऑफेन्स आसता, तो सुद्दां तेणी मारलो अशें. आनी कसो मारलो, बेश्टो भायर काडून न्ही, पिशवेन मारलो आनी मागीर तांकां भायर काडून दाखोवपाक लायलो. ते सुद्दां व्हिडियोन आयिल्ले आसा. पूण तेणीच काडलेलो व्हिडियो आतां ते व्हायरल करपाक सोदता. पूण एकाय दृश्टीन बरें जालें की ते प्रूफ म्हणून आमकां आतां मेळ्ळें अशें. आमी आतां फुडें असो विचार करपाक जाय की गोंयचे जितले म्हणून आमी रेस्क्युअर्स आसा ते आमी फॉरेस्टाक आनी हांकां तांकां सगळ्यांक मेळून सांगपाक सोदता की आमची सेफ्टी ना जाल्यार बाबा तुमी दर फावटी फॉरेस्टाचो कोण तरी मनीस या जेन्ना आमी रिलीज करता जिवाणी ते तरी करा. कारण आमी कितें जालें, पयलीं सगळे मेळून मागीर खंय तरी रिलीज करप, पूण तेंय बरें जायना न्ही, सगळीं जिवाणी व्हरून खंय तरी बाबा एक जंगलान उडयली अशेंय जायना तें. ताका लागून आमी आतां तेजेर आमकां लॉंग टर्म कित्याक आयज तेजे बरोबर जालें फाल्यां आमचेय कोणा बरोबर जावंक शकता. सो पोलिसांनी कितें एक्शन घेतलें आतां पर्यंत? आतां पर्यंत म्हणजे आमी तांकां कंप्लेन केली, आतां 2 जाणांक तांणी सद्या डिटेन केल्या अशें. आनी सकाळीं कितें जालें, आमी सांगल्या नंतर आमकां एक पोलीस तांणी 2 जाण हें दिवन थंय सोदपाक लायले आनी थंय गांवांत भितर गेल्या नंतर कळ्ळें की ते भुरगे आहा ते गांवानूय दादागिरी बी करता. गांवच्या लोकांनीच आमकां थंयचे तेंचे घरां दाखयली, तेंचे कॉन्टेक्ट नंबर सगळें दिलें आनी तांकां आमी मॅसेज दिली की तुमी पोलिसीक, मागीर पोलिसांनी तांकां हें दिलें तुमी या म्हूण. त्या प्रमाणे ते अडेचांक येयले, तांणी कितें उलोवपाचें तें उलयलें आनी सद्या आतां तांकां डिटेन केल्या. सो आतां तुमचो डिमांड कितें मुखार? ना, आमचो डिमांड कितें आसा, एक म्हणजे पयली गोश्ट जो कायद्या प्रमाण जे कितें तांकां शिक्षा किंवा जें कितें जातलें तें आसात, पूण आमकां एक भंय आसा तो म्हणजे तेजी सेफ्टी. कारण कितें आसा, फाल्यां ते जो शिक्षा जातली किंवा बेलार सुट्टले कितेंय जातलें, पूण आमकां फाल्यां ताका खंय गांठून कितें करपाक शकता अशें ते धमकी दिल्या तेणी, ते कंप्लेनीचेरूय बरयलां तेणी. तेजी आमकां मेन सेफ्टी, आमकां तेजी चिंता आसा आनी आमचे सगळे रेस्क्युअरांची किंवा सेफ्टीची आमकां चिंता आसा. जसो कायद्या प्रमाण जी कितें एक्शन आहा ती घेवपाची, अशें कांय आमची स्पेशल डिमांड ना, फक्त आमकां चिंता आसा, काळजी आसा. एक म्हणजे हो जो विशय आसा न्ही, स्नेक रेस्क्यू आसत, एनिमल रेस्क्यू आसत, हो इतलो व्हडलो आसा, आयज पर्यंत खंयच्याच सरकाराक तेजी इतली व्हडलें हें आसा. म्हणजे आमचोच ग्रूप आसा तो गोंयांत भितर आमी 4500 स्नेक दर वर्सा वाचयता, त्या शिवाय फॉरेस्ट आसा, सगळें आसा. सो ताजेर गांभिर्यान मातशें कितें तरी विचार करचो पडटलो. आनी म्हाका दिसता की फक्त सरकाराचें न्ही, सरकार आसा, NGO आसा, बाकी मागीर पंचायत आसतली, तेंच्यो कमिटीज आसतल्यो, आनी सगळ्यांनी मेळून ताजेर विचार करचो पडटलो अशें म्हाका दिसता. तुमकां कितें तरी प्रोटेक्शन मेळपाक जाय फुडें म्हणटा? प्रोटेक्शन किंवा एटलिस्ट समजून तरी घेवपाक जाय की बाबा आमी कितें हें करिना, तुमच्या जिवाक हें करपाक करिना, आमी खंय तरी जिवाणी किंवा हें वाचोवपाकूच करता अशें एटलिस्ट जागृती तरी जावपाक जाय. सो तुमचे कडेन कार्डां बीन सगळ्यां कडेन अवेलेबल आसा? एनिमल रेस्क्यू स्कॉडाची कार्डां आसा आनी आमी दर वर्सा जो आमचो सगळो रेस्क्यू डेटा आसता तो आमी बिचोले अमृत सिंग सरा कडेन पावयता आनी तो मागीर फॉरेस्टाक सबमीट करता.